नमस्कार. आयच्या माणका मती गारेवळींक तुमकां समजता माई मोगाचो आनी उर्बेवरींत येवकार. आयज हांव परत एक फावट कला अकादमीच्या वसऱ्यांत आसा. हांगासर जायते तियात्र घडटात, जायत्या तियात्रांचेर सजमणी मेवता, जायत्या एक्टिंगा वयर म्हायती मेवता आनी हांगासर एक वेगळे पद्दतीन स्कूल ऑफ ड्रामांतल्यान थोडे बहुत तियात्रीच घडोवन येतात. आमचे जायते मूज हांगासर शिकयतात, नवे भुरग्यांक तयार करतात. आयच्या ह्या खिणांत म्हजे बरोबर एक कलाकार आसा जाणें हालींच्या काळांत तियात्र पालकाचेर एक वेगळे पद्दतीन आपली नामना मेळयल्या. तर ह्या तियात्रिस्टा लागीं आमी भासाभास करुया, ताचे विचार, ताच्या मनांत ताची फुडली येवजण कितें आसा हाचेर तडीबो आमी भासाभास केल्या उपरांत ताचें मन आमकां सजमतलें. तर पळोवया न्हय ताचे विचार. पयले सुवातेर डाकोस्ता ह्या नांवान सगळ्यो तुका तियात्र पालकाचेर वळखतात. म्हणटच तुजें नांव आमकां तोंडांतल्यान घेवंक खूब कुस्तार पडटा. आमचे ऑडियन्सूय म्हणटले आमचे जायते भाव तुका डाकोस्ता म्हणटात, तर तांकांय कळून दी न्हय. म्हजें नांव एलेउतेरियो दा कोस्ता आनी तें एलेउतेरियो पोर्चुगीज नांव. तें जायत्या जाणांक तोंडाक घेवंक कुस्तार जाता, प्रोनावन्सिएशन कुस्तार जाता आनी ताका लागून लोक डिकोस्टाच म्हणटात. इवन दा कोस्ता आहा तें डिकोस्टा केला आनी डिकोस्टा. हय, हांवूय आतां डिकोस्टाच म्हणटलो. तर आमी सुरवातेक हांगासर बसको मारता आसतनाच मुळांत बसको मारुया. म्हणटच जीं मुळां खंय पावल्यांत, कशीं पावल्यांत आनी ही मुळांतल्यान ही किल्लोलेली वाल खंय मेरेन वेता हाचेर आमी भासाभास करता आसतनाच तुजी ह्या पालकाचो तुका हे कलेचो मोग कसो लागलो? सांगचें म्हणल्यार तातूंत बाब पालकाचो मोग म्हाका ल्हानपणीसान आसलो, पूण केन्नाच करेज म्हणटा ती नासली. जेन्ना हांव ल्हान आसतना पालकार वेतालो, भायर सगळे तयारी करून वेतालो, जेन्ना पालकार पावतालो हात पांय कडकडूंक लागताले, भिरांत दिसताली आनी सारको ब्लँक वेतालो. आनीक जेन्ना हांव इस्कॉल शिकतालो, जेन्ना हांव 8वेक आसलो, तेन्ना म्हज्या टिचरींचो भरपूर व्हडलो हात आसा. हांव आयज जो पालकार वावर करतां तो तांकांच लागून. टिचर्स म्हणल्यार म्हाका उगडास तेंचें नांव घेवंक जाय. आंजेला लोबो जी म्हजी क्लास टिचर आसली, आनीक आमची प्रिस्का फेर्नांडीस आमची हेडमिस्ट्रेस आसली. ती दोगांय तांणी म्हाका खूब सपोर्ट दिलो, जावं खूब एनकरेजमेंट दिलो. आनीक तेंच्याच आदारान म्हाका स्टेजीर येवपाक कॉन्फिडन्स मेवलें, एक स्फूर्त मेवली. वय. आनीक ताच्या फाटल्यान हांवें आमच्या गांवांत जावं इस्कॉलान जायते धाकट्यो भुमिका केल्यो, ल्हान ल्हान प्लेय बरयल्यो. पूण पालकार येवपाक अशी एक संदी प्राप्त जाली म्हणजे हांव मिरामार एका हॉटेलान जेवणाक आयिल्लो आसलो म्हज्या फ्रेंडा सांगाताक. आनीक थंयसर मिलाग्रेस चांदोराचो भाव बॅप्टिस्ट कॉन्साल्वीस तो थंयसर आसलो. आनीक आमी दोगांय एकामेकाक पळयत रावले. जशें आमचें म्हाका दिसलें की हांव ताका वळखतां आनी ताका दिसलें तो म्हाका वळखता. एक्चुली आमची केन्नाच भेट जावंक ना, पूण आमी पळयत रावले आनी आखरेक हांवें ताजे फुडें वचून उलोवपाक सुरवात केली. आमी खंय वळखताय आनी उलयता आमची ओळख जाली. आनीक आमचे जे तिएटराचो मोग आसा आमचो तो ताज्या वयर आमची भासाभास जाली. तांणी म्हजो नंबर घेतलो आनी हांवें ताजो नंबर घेतलो आनी ही खबर जाली आनी विसरले आमी आनी जायतो म्हयने सरून गेले. हय, आमी हाचेरूच रावया आनीक लोकांक एक ह्या तियात्राचेर जी तूं भुमिका करता ताचो एक धाकटोसो क्लिप दाखोवया. पयले सुवातेर ज्यो टिचरी, ज्यो हेडमिस्ट्रेस जी आतांच तुवें नांवां काडल्यां तेच भाशेन आनिकूय जायतीं साबार आसतलीं. आनी आयज भुरग्यांक अशे पद्दतीन आपआपल्या क्लासींतल्यान जायतीं प्रोत्साहन करतात. फाल्यां घडये फुडाराक तेवूय तियात्रीस्ट जातले. तांच्या पासून आमी बरें मागुया आनी हो क्लिप्स तांच्या पासून भेटुया. हय, आमच्या गोरवांचो गोठो म्हणटाली आनी तुका एक व्हडलो बंगलो जाय आसलो न्हय. आतां तुजी सगळी चिंतलेली सपनां पुरी जातली. होय आणि खुशी. निकिता, हांवें तुका एक खुशाल खायची खबर हाडल्या. खुशाल खायची खबर? तुवें म्हाका एक घरात फकत हे मोग मारून घालून तोला तेच पुरो. निकिता, तेच आमी लॉटरी तिकेट काडलेली उगडास आसा.
ती लॉटरी आमकां लागली आमी करोडपती जाले कितें खरेंच क्लेटन येस माय लव क्लेटन तू म्हाका खरें सांगता हे कित्या हांवें अजून पासून केन्ना तुका फोट मारले तशें जाल्यार म्हाकाय तुका दिवंक एक खुशालकायची खबर आसा रियली आनी कसली कुशलकायची खबर क्लेटन क्लेटन तुजे भुरग्याक म्हज्या कुसव्यान दिला आय एम प्रेग्नंट वाव खरेंच खरेंच वाव आय एम सो हॅपी आय फील लायक आय एम टॉप ऑफ दिस वर्ल्ड निकिता वाव वाव हांवें ही खबर कोणाकूच सांगू फकत तुज्या मामाक सांगू आनी तूं जाणा वेट लेट मी गेस मामान कुशलकाय बरोनी हात घेवन घर आपल्या माथ्यार घेतले आसतले एम आय रायट ना पूण ती म्हाका म्हणूंक लागली कोणाचे फोड हाडून म्हज्या पुताच्या गोमट्याक घालूंक सोदता काय म्हूण आनी इतलेंच न्हू तूं जाणा क्लेटन तूं घरांत ना तेन्ना ती म्हाका एका सर्वंटा बरीत लेखतात म्हाका मारतात आनी ह्याच खातीर हांव तुका हें गोल सोडून फोर्स करी ओके राव निकिता हे तुझ्या मानून घेवंक केन्नाच तयार ना इश्टानो ह्या एकाच क्लिपांतल्यान झाडाची मुळां खंय मेरेन पावल्यांत हें तुमी पळयलां आसतलें होच तो कलाकार थांबून आसलेली झर ती ह्या तियात्रांत हालींच ताणें आपली भुमिका वजनादीक भुमिका कडून एक लोकां कडल्यान एक वेगळी नामना मेळयल्या म्हणटच तियात्रान मुखार तूं कसो गेलो मुखार जशें तुका हांवें सांगलां बॅप्टिस्टा लागीं म्हजी उलोवन ओळख जाली नंबर आमी एक्सचेंज केले आनी हे खबरेक कांय म्हयने सरून गेले देरफेंत 2002 वर्साक म्हाका मिलाग्रिस्ते चांदोराचो फोन आयलो आनी ताणें म्हाका सांगलें ताणें म्हजे विचार केलो की हांव एक्टींग करूंक जाणा जावं हांव एक्टींग आपूण खेल तियात्र बरयता आनी आपूण एक्टर सोदता जाल्यार हांव तयार आसा ताच्या खेल तियात्रान काम करपाक जाल्यार हांवें ताजे लागीं विचार केलो तुका म्हजो नंबर खंयच्यान मेळ्ळो कित्याक हांवें कांय ताजो फोन वळोवंक नासली सो ताणें म्हणलें ना अशें अशें जालां आनी बॅप्टिस्टान म्हाका तुजो नंबर दिला सो तूं तयार आसा हांवें म्हणलें व्हड ए क्वेश्चन तर तुज्या लागीं जातलो हो रोल करूंक हांवें म्हणलें एक काम कर हांव जातलो म्हणिना म्हज्या तोंडान हांव म्हजी हळवीक कशी सांगू हांव म्हणलें हांव येता तुका म्हजें ऑडिशन घे तुका जरी मानलें जाल्यार म्हणल्यार तूं म्हाका घाल तुज्या खेळ तियात्रान ना जाल्यार सी यू टाटा बाय बाय म्हणटच हांव गेलो आनी ताका म्हजी भुमिका आवडली आनी जशें तुमी जाणा खेल तीन पार्टी बरोवपाची पद्दत आसा सो पयले पार्टीन ताणें म्हाका एक ल्हानशी भुमिका बरयल्ली आनी ती ताका म्हजी भुमिका आवडली आनी दुसऱ्या पार्टीन ताणें म्हाका एक व्हडलो नॅगेटीव रोल बरयलो आनी अशे तरेन खेळ तियात्रान सावन जमनी वयल्या खेळार सावन माचयेर पांव धरूंक पावलो हांव आनी ताचोच तियात्र केन्नाच मोडचो ना हो पयलो तियात्र हांव ताचो नाचलो आनी हे तियात्रान एक्चुली ताणें म्हाका एक मेन भुमिका बरयल्ली पूण हांव चिंतूच तूं जाणा आमचे तियात्र फर्टिनिटीनूय जायते जाण आसता क्रॅब मेंटेलिटी टायप सो तांकां दिसलें की हांव नवो भुरगो म्हाका पालकार घालीत जाल्यार गोडेक लोक जावचो ना तियात्राक हांव तो रोल करूंक म्हज्या लागीं जावचो ना आनीक अशें दिसलें आनी ताणें मिलाग्रिसाक सांगून म्हजो रोल आसलो तो सालू लोतोलींक दिलो हांव मुडिना वायट केलें म्हणून गोडेक देवाक जाय तशेंच जाता सो सालू लोतोलीन केलो आनी पूण मिलाग्रिसान म्हाका सांगलें हो ही पार्ट तूं शिकून राव फुडाराक गोडेक तुकाच कोचची पडटली आनीक हांव व्हडे क्वेश्चन तयार जालो आनीक सद्या तेन्ना म्हाका भायर उडोवंक ना ताणें पूण धाकल्यो एंट्रीज दिवन म्हाका दवरलो तियात्रान आनीक उपरांत जेन्ना मिनी मारियोन आपलो तियात्र काडलो भायर तेन्ना सालू ताज्या ग्रुपान आसलो सो सालूक मिलाग्रिस्ते चांदोराक सोडून फुडें ताज्या ग्रुपान वचचो पडलो आनी तेन्ना ती भुमिका म्हाका करची पडली तेन्ना पासून जेन्ना हांव ती भुमिका जे दुसरे कलाकार आसले जशे विलियम दे कुर्तोरी जेसी तांच्या मनान दुबाव आसलो की हांव ती भुमिका करतलो की ना कित्याक ती भुमिका जी आसली ती एकदम एक सेमी नॅगेटीव टायप कॅरेक्टर आसलो पयलो नॅगेटीव मागीर बरो जाता तसो एक कॅरेक्टर आसलो आनी वेरी चॅलेंजींग कॅरेक्टर सो तियात्र आमचो स्टेज जावपाक आसलो तेन्ना पासून तांच्या मनान दुबाव आसलो पूण जेन्ना हांवें म्हजी फर्स्ट एंट्री मारून हांव भायर सरलो स्टेजी वयलो
तेन्ना जे मनीस म्हजे विरुद्ध उलयताले जांच्या मनान म्हजो ते हांव ती भुमिका कोत्तलो ना कोत्तलो दुबाव आसलो तेच मनीस येवन म्हाका वेंग मारली आनी तांणी म्हाका दुबावलें म्हणून सॉरी म्हणलें आनी म्हाका वाखाणलो. तेन्ना म्हज्या काळजाक खूब खुशालकाय भोगली आनीक म्हजी उमेद जी आसली ह्या पालकाची जावं ती आनीक अदिकूय वाडली. खरेंच जे भाशेन तियात्रान तूं एक्टींग करतना आमी तुजेर तर नदर मारली जाल्यार एक आमकां दिश्टी पडटा की आमी जेन्ना कला अकादमीच्या तियात्र कंपिटिशनाचेर नदर मारतात थंय एक मजबूत पावलांनी आमकां चलचें पडटा कित्याक खंय मातसो कितें चुकलो जाल्यार आख्याच पंगडाचे मार्क्स आसात ते उणे जातात. पूण जेन्ना हांव तुजे बरोबर एक्टींग करता हांव तुजे बरोबर भुमिका करता तेन्ना तुजे भितर हें सगळें कितें म्हणजे तियात्राची जी ABCD आमी काडूंक जाय ती थोडी बहुत तुवें काडलेली आसा अशें दिसता. हाचें फाटलें कारण हाचे फाटलें कारण अशें कांयच ना. इट्स जे तियात्रा बाबतींत म्हजो मोग आसा जी समज म्हजे थंय आसा ती हांव वापरतां आनीक आज दुसऱ्या डायरेक्टरां बरोबर हांवें काम केलां. आतां 2002 वर्सा हांव पालकार भितर सरलोलो मोदें हांवें गॅप घेतलो ऑफकोर्स पूण इतलीं वर्सां जी म्हजे एक्सपिरियन्स आसा तें वावराक लायता. ताच्या भायर म्हणल्यार म्हाका फिल्मां पळोवपाचोय म्हाका खूब आवड आसा आनीक जेन्ना हांव फिल्म पळयता तेन्ना तातूंतलें कितें ना कितें जावं कशें करता टॅक्निकॅलिटीज ज्यो आसा त्यो हांव म्हज्या मनान घेवपाचो प्रयत्न करतां आनीक त्यो हांगा स्टेजीर म्हाका स्टेजीर हाडपाक जावं वेव्हारान घालपाक म्हाका बऱ्याक पडटा. पळय आनी आयज तुजीं बॉल्सां हें सगळें भरून जोड जाल्यात. म्हाका दिसता ह्या खिणांत आमी आनीक एक क्लिप पळोवया आनीक मुखार या. अरे तो मग धाडलो जाल्यार चेरी कसो येतलो सांग इन्स्पेक्टर कलेक्टर आयज म्हज्या येवदारान तूं बरे भाशेन जाणा हांव हांगासर कित्याक आयला तो. हे दांतूय तुजे आनी वोटूय तुजेच. म्हजो कसलोच गुन्यांव नासतना एका रशियनाक हांवें मोलेस्ट केलें म्हणून नाटक करून तुवें म्हजेर केस घातली. पूण तूं जाणाय ते रशियन ड्रग्साचे बिझनेस करताले आनी देखूनच ताका हांवें अरेस्ट केलें. न्हय मोलेस्ट. इन्स्पेक्टर कलेक्टर कशें तूं म्हणटा पूण आनी कांयच ना. हांव लोजेन वो बिरांतेन हांगासर येवंक ना. हांव आयलां फकत म्हज्या भुरग्यां पासत. म्हाका नाका म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका वायट नदरेन पळयलोलो. देखून रॉनी सांग ही केस विड्रॉ करूंक तूं कितले पयशे घेतलो सांग रॉनी सांग. रॉनी ना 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 रॉनी राईट रॉनी हो आतांचो क्लिप आमी तुमकां दाखयला हो पॉलिटिशन तियात्रांतलो. पॉलिटिशन तियात्रांक आमच्या डिकॉस्ता भावान एक पॉलिटिशनाची भुमिका केल्या आनी पॉलिटिशन कसो आसचो हें ह्या कॅरेक्टरांतल्यान ताणें दाखयलां. म्हणटच ताचेर आमी अदीक भर घालिनासतना 2002 उपरांत तो कोणा डायरेक्टरां बरोबर न्हेसलो हें आमच्या ऑडियन्सांक कळप चड गरजेचें. 2002 ते 2006 पासून हांव मिलाग्रिस ते चांदोराच्या सांगाताकूच आसलो. दुसऱ्या डायरेक्टराक वचूंक ना. ताचे तियात्र केले 4 तियात्र केले हांवें. केन्नाच मोचो ना. 3 मेत्रांचो भाडकार आनी तशें आनीक 2. सद्याक म्हाका आतां ताजीं नांवां याद जायना. आनीक ते तशेंच हांवें खेल तियात्रूय ताजे नाचलो हांव सगळ्यो 4 वर्सां. आनीक 2006 वर्साक हांव दुबय गेलो.